कितलेशेच आमचे जे मायनिंगाचे भाव आसात, जांचे ट्रक्स आसात म्हणा, जे वेगवेगळ्या कंपनीन काम करताले, तांकां सगळ्यांक आतां 2012 पासून आतां पर्यंत तांकां कसलेच तरेचें एम्प्लॉयमेंट ना. आज तांचे तांणी जे लोन घेतिल्ले आशिल्ले वा ट्रकाचेर लोन घेतिल्ले, तांचे वेगवेगळ्या घरांचेर तांच्या लोन्स घेतिल्ले आशिल्ले, ते सगळे त्रासान आसा. तर आयज आमकां 3 वर्सां जालीं आतां सांगून, सुप्रीम कोर्टान तुमकां एक हें दिल्लें की तुमी चालू करात म्हणून, तुमी कॉर्पोरेशन करात आनी चालू करात. तर म्हजे कडेन आमकां जालां कितें काय म्हळ्यार डेव्हलपमेंट जें जाय आसा तें जायना. हे कोणान, गव्हर्मेंटान करूंक ना? गव्हर्मेंटानच करूंक ना न्ही. तुमी गव्हर्मेंटाचेच बाजू आसले. तेन्ना हांव हांव दर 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 मिटिंगे भितर सांगतालो. हे आयकोन आसलें तुका. एक खंयच्याय मिटींग अशें सांगून अशें ना. हांव सगळे जे सेंट्रलाच्यान जे कोण आमचे पार्टी प्रेसिडेंट आयलो तेन्ना सांगिल्लें, आमचे पार्टीचो अध्यक्ष आयलो तेन्ना सांगिल्लें. तर हे सगळें घेवना. आतां आज कितें जाता, आज गरज आसा. आज ऑलमोस्ट 22,000 कोटीचेर लोन पाविल्लें आसा गोंया, गोवा स्टेटीचें. आयज आमकां गरज आसा की फुडें आतां फुडलें जें गव्हर्मेंट आसतलें त्या गव्हर्मेंटांनी अशे स्टेप्स घेवंक जाय की आमच्या सगळ्या मायनिंगाचे म्हणा, बाकीचे सगळे इंडस्ट्रीज हांगा हाडूंक जाय, वेगवेगळे तरेचे डेव्हलपमेंट जावपाक जाय, जेणे करून गोंयच्या लोकांक एक एक सेल्फ सस्टेनिंग जावंक जाय स्टेट Is आमची. It fear in आनी fear? लोक Is it in fear that because you won't get a ticket, you are resigning? Not exactly. Not exactly. I have decided that I have to be part of a party where one thinks about development and one goes for development. Why not Congress? Because your father has been a Congress stalwart. आता एक लक्षात घ्या की I have been part of BJP आणि आय I believe की the thought process आतां आमचो जो आसा तातूंत भितर म्हाका काँग्रेसी भितर जालें कितें काय म्हळ्यार, Congress is not the same Congress that used to be during my father's time. I want to be part of a party which I believe will deliver something. You will contest. I will contest. Sir, तुमी रेजिग्नेशन दिवपाक गेले, कितें रिजन? आतां आमी सांगलें मरे. आमी लेट पावले रे त्या खातीर. सगळें सांगलां पळय. तुमचें एकदां सांगा. रेजिग्नेशन दिवपाक कारण ज्या तरेचो आतां आमची आतां गव्हर्मेंटाच्यो नोकऱ्यो आयल्यो म्हणा, जे बाकीचे डेव्हलपमेंट म्हणा, जे आमकां जे हांवें जे सजेशन दिल्ले त्या त्या प्रमाणे आमच्या नोकऱ्यो दिल्ल्यो वचूना. आतां पोलिसीचेच म्हणा, आतां हांवें कितलेशेच नांवां दिल्लीं, आमकां हाडली आनी नोकऱ्यो मेळिल्ल्यो आसात. लोक आतां कितें जाता, पब्लिकाचें एक्सपेक्टेशन आसता तुज्या एमएलए कडल्यान. एमएलएक जेन्ना हे सगळे नोकऱ्यो बिकऱ्यो जेन्ना केन्ना मेळना कितें किंवा तुमचें काय डेव्हलपमेंट तुमकां जाय तशें जाय जेन्ना मागता तेन्ना जायना, तेन्ना ते इफेक्ट तुमचे पब्लीक पळयना की पार्टीन कितें केलां, पब्लीक पळयता की एमएलएचें कितें म्हणणें आसा. तर म्हाका ज्या तरेचो सपोर्ट जाय आशिल्लो तो मेळूना. I am looking at a party which will future बरें करतले. खंयच्या पार्टीक तुमी जॉयन? एमजी पार्टी. पळोवपाक गेल्यार आज मायकल लोबो सुद्दां रिजायन जाले, तेज्या उपरांत तुमी रिजायन जाता, सो अजून कोण रिजायन जावपाचो? खूब खूब जाणां जावपाचें आसा म्हणून आयकलां. कोण कोण आसतले? हांव ते सांगू शकना. Thank you.